देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार आपणा सांगात आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जाणां मेजले आनी तांकां देंवचार धांवडोवची पदवी दिली. मोगाच्या भाव भयणीनो, जर तर आमी गुंडाळ्यांत नियाळ केल्यार क्रिस्त कोणाक पुरा उगडापें जाला तांकां मात्र क्रिस्ता खातीर जियोंक जाता. आनी क्रिस्ताची खरी शुभ वार्ता परगट करूंक जाता. म्हळ्यार पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन कोण पुरा भरतात गे, तांकां मात्र क्रिस्ताक परगट करूंक जाता. आनी तांचो उद्देश एकच आसता आनी तांची आशा एकच आसता, हांव हांव मेल्यार इवडना, कितें जाल्यार इवडना, क्रिस्त परगट जायजे म्हणून. मोगाच्या भाव भयणीनो, कित्याक गे म्हळ्यार क्रिस्ता थंय आमच्या पातकांचे बोगसाणे आसा. क्रिस्ता थंय सोडवण आसा. क्रिस्ता थंय आमचें नितीवंतपण आसा. क्रिस्ता थंय आमी देवाचीं भुरगीं जातांव. क्रिस्ता थंय बरवसो दवरलेल्यांक पवित्रत्व मेळटा. क्रिस्ता थंय पुनर्जिवंतपण आसा. क्रिस्ता थंय सासणाचें जिवीत आसा. आनी ताच्याकी चड हांवें सांगचें जाल्यार क्रिस्ता थंय आमकां पवित्रपणाचें जिवीत जियोंक जाता. ह्या संवसारांतच आमकां क्रिस्ताक अनुभव करून पवित्रपणाचें जिवीत जियोंक जाता. आज आमकां कितल्या जाणांक पवित्रपणाचें जिवीत जियोंक जाता? कारण कितें गे म्हळ्यार क्रिस्त परगट जायना. कितें जेजू क्रिस्ताच्या खऱ्या पाटलावतारांनी, खऱ्या शिसांनी जेजूक परगट केल्लो, तो जेजू क्रिस्त आज परगट जायना. पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, एकलो सोडल्यार जुदास सोडल्यार 10 जाण प्लस एकलो जुआंव. जुआंव जायतले कश्ट ताका येतात आनी तो सुवार्ता परगट करता आनी आखेरी मरता. पूण 10 जण सक्कडी ते जेजू क्रिस्ता खातीर ते मरतात. जेजू क्रिस्ता खातीर ते आपलो जीव सुद्दां दिवंक सोमेत फाटीं सरानात. खरी शुभ वार्ता परगट जायना जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, क्रिस्ता खातीर कोणायकी जिवंक जायना. आज हांगा थंय खरी शुभ वार्ता परगट जायना. सुखा संदेशा परगट जाता. सुखा संदेशा. ह्या संवसारांत सेटल करचें, गम्माता करचें. देखून पळया आमच्या कुटुंबांत शांती समाधान ना. आमच्या कुटुंबांत मोग ना. आमच्या कुटुंबांत बोगसाणें ना. आमच्या कुटुंबांत सोडधोड ना. आमच्या कुटुंबांत लढाय आसा. झगडे, लढाई, मोसोरू, निंदा, सकयल घालचें, कोर्टाक घालचें, जेयलाक घालचें हें सगळें आसा. कारण कितें गे म्हळ्यार क्रिस्त तुका परगट जावना. तुमी सांगताय क्रिस्त परगट जावना. मागणें करताय क्रिस्त परगट जावना. आंबोरी तेर्स म्हणटाय क्रिस्त परगट जावना. केदो मुसोर तुका क्रिस्त परगट जायना, तेदो मुसोर तुका क्रिस्ता खातीर जियोंक जायना. आनी एक डाम्मीक क्रिस्तांव जावन तुवें आशें. पूण सर्गींच्या राजांत तुका कसलोय वांटो मेळना. आज मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी एक उडास दवरी जै. ही खरी शुभ वार्ता परगट करूंक जाय जाल्ले उर्बेस्त वावराडी सोम्या कडेन आमी मागी जै. खऱ्या फाटलावदारांक आनी एकलो कोण क्रिस्ता थंय जल्मला, तांकां एक व्हडलें काम जावन आसा. आमी मागा जाय मोगाच्या भाव भयणी, हे खरे पाटलावदार क्रिस्ता खातीर रावचें तसले. क्रिस्ताची खरी शुभ वार्ता मात्र क्रिस्ताक मात्र कशें सांत पेद्रून सांगले बरी, आकाशाच्या सकयल भुमीच्या वयर सोडवून दिवंक शकता तें नांव क्रिस्ताचें. आनी ह्या क्रिस्ताक मोगाच्या भाव भयणीनो, हांवें आनी तुवें परगट करचें तसलें जाय जै. आनी मात्र न्ही, खरे उर्बेस्त वावराडी आमच्या कोडयाळाकी जाय जै. कित्याक म्हळ्यार सगळो लोक नासाच्या वाटेन वचून आसा. ह्या सगळ्या लोकांक त्या नासाच्या वाटेन जावन भायर हाडूंक एक उर्बेस्त वावराडी जाय जै. खरी शुभ वार्ता परगट करतलो. आनी खऱ्या शुभ वार्तेद्वारे मात्र क्रिस्ता थंय एका लोकांक फाटीं हाडूंक जाता. दुसरें खंयची वाट ना मोगाच्या भाव भयणीनो. खंयची वाट ना. हांगा थंय गेल्यार जायना. ही खरी शुभ वार्ता परगट जायची. आज आमी मागया आमच्या प्रत्येक रितीन बिस्पा पासोत, सर याजकां पासोत, भावा भयणी पासोत, आत्मीक भाव भयणी पासोत उर्बेस्त रितीन सोम्याचें तांकां प्रकटन जावं दी. क्रिस्ता खातीर तांणी जियोंक मात्र न्ही, क्रिस्ता खातीर मरोंकय तयार जावं दी. आमेन.